वर्षा भराणी तुझे नाव घेना आसताना तुझो एकूय दीस वचना तेन्ना बरिया तुझे नाव हांव घेता तुझो उपकार म्हज्या काळजाक छापलो आसा आमचो स्नोबो ह्या कामाक केन्नाच मेळचो ना म्हजें नांव जयराम आसलें तें हांवें बदलून जेरिस्को केलें पूण म्हज्या ह्या नांवाचो प्रभाव तुज्या मळपाचेर पडलो ना शेवटी ह्या जाग्याचेर पडून येवन तुज्या जागे काजार जाली तेन्ना तो रामच्या मन आनी सगळीं म्हजी घरची म्हणटाली आमच्या काजार केन्नाच येशवंत जावचे ना पूण ना आयज आमी 20 वर्सां एकामेकाच्या मोगान आनी विस्वासपणान सांगातान सारली आयज आमी कितली खुशाल सारके प्रिस्का आयज आमच्या घरांत सविस्कार आसा ती सविस्कार दुसऱ्या घरांत केन्नाच मेळची ना होय पूण ती संस्काय आतां मेरेन पळोवन तूं फुडें सरला त्या चोराक आमच्या घरांत धाडलो आयज ताची सुटका जाता म्हण वय प्रिस्का आयज ताची सुटका आनी हांवें चिंतलां की ताका आमच्या घरांत हाडून दवरूं जेरिस्को तुका हांवें इतले पावट सांगले ते चोराक आमच्या घरांत हाडी नाका म्हण आमच्या घरांत आमची वाडलेली धूव आसा फाल्यां तो एक चोर एक गुंडा फाल्यां आमच्या धुवेन आपल्या मोगाच्या फासाक मारयल्या आयज काल कोणाचेरूच विश्वास ना म्हज्या घरकारांनी तो फकत 40 वर्सांचो तेजो वाको हांवें वाचला तो फकत चोरयेक लागून वा गुंडागिरीक लागून भितर पडला पूण चेडवाच्या लफड्याक लागून तो केन्नाच भितर पडप ना दोनूय पूण वायट बरें आसा आमच्या घरांत म्हज्या भावनेन रामा तुवें पडलेलें आसता ते मागीर कितले मोलांनी पोसतो एक दीस हो चोर हे सगळे म्हज्या भागांत आनी वस्तू घेवन पळोवन गेलो जाल्यार तूं कितें करतलो प्रिस्का तूं गरजे भायर पळोवंक जायनाका तो वेवसायीक चोर न्हय ताणें जितल्यो चोरयो केल्या त्यो लांब चोरयो फकत पोटाक लागून तो एक रस्त्यार पडलेलो भुरगो ताजो जिविताचो इतिहास हांवें वाचला आनी सुमार 1 म्हयनो ताजे बराबर रावन ताका अणभवला ताज्या आवय बापायन ताका रस्त्यार सोडलो एका गुंडान ताका बसलो वाडयलो आनी चोरयो करपाक शिकयलो ताका बसपी गुंडा आयज ह्या संवसारांत ना पूण वरांनी म्हणटा आपूण ताचो सासणाक उपकारी कारण जरी ताणें म्हाका वायट रस्तो दाखयलो बरो पूण ताणें म्हाका रस्त्या वयलो हाडून बसलो वाडयलो ना जाल्यार आपूण केन्ना बरो रस्त्याचो कितले उंच विचार गो तेजे हांगाच आमी चुकता एक चोर कित्याक लागून चोरी करपाक पावलो तें आमी चिंतिना आमी पुलीस ताका धरतात पयर काणी घालून ताका बरोच पेट्टा पूण ताका आमी विचारतात पासून कोण कारणाक लागून ताणें चोरी केल्या ती जरी ताका ह्या समाजान भोगसून बरो मोग दिलो जाल्यार तो घडये सुदरो चोरी करपाचें सोडून एक बरो नागरीक जावपाचो हे बरो फकत एका काणयेन दवरूंक शकता खरें जिवितांत न्हू केन्नाच सुदरचो ना तुका कितें दिसता हांव क्रायम ब्रांची दुडू फारीक करून वा लॉन्च दिवन ब्रॅक डिवायस बी जावंक ना खूब तकस घेवन हांवें वाव केला चोराक कशें निकायेन हाडप तो म्हाका बेस बरो अणभव आसा हो चोर सुदारला ताची वागणूक करया सुदार जाल्या तर तुवें ताका आमगेर हाडून दवरपाचो निर्णय घेतलो आनी तो बंदूक तूं कसोच तयार ना अशें न्हय आल्बर्ट पूण आमच्या भुरग्यांनी वो हांवें हाडून हाडल्या रिस्का ह्या घराचो वडील हांव म्हणटकच हांव सांगता तेंच जातले तुका आनी कितें सांगप जाय ना सायब कितें सगळे चलता हें तें न्हिदप लास्ट डायलॉग पत्र रिपीट करून
तू मेलो काय वाटे निदो निदो चांस दिल तू मका ये सोगले मुझे माते दी तू सुशगात मुकार रे मुगो एक उते वाटे दो दन बुरगी चो मका हासताले ई चे लगेज होय तू मन माय काय सारे ई लगेज नु वो गाडो बोल हातो मुकार गेला बोलगाडो आणि गो बोलगाडाची तू हे सोगले निर्माता दते ना आपण तू हात तरी घालतो मग हा तू माणसा मध्ये बोईल गाडी म्हणते तू का तापसता झाल्या तू कोर मुगो भाड्या गाडी टॅक्सी कोर मुगो आवाज भाड्या गाडी आणि भाड्या गाडी भाडे दिसपाय पडता रे ओली बेकार जाऊन बिचो इंगाच मार हात बेकार जाऊन म्हणते मार हात अच्छा बेकार आले कोण कोणा रिस्पे देते ही मुगे बरकाम जुली आणि होत हे गे गो कुली झगडे झालेले त्यापासून हा परत वेळा सर
पूण जो सोलवो तुवें म्हाका दिलो बऱ्या रस्त्यान चलोन एक बरो नागरीक जावन तो सोलवो म्हज्या मनान दवरून एक बरो नागरीक जावन बऱ्या रस्त्यान चलोन हांव तुका पास्ती जावन ना तूं खंय बेता तूं खंयच बेचना अरे तुका हांव ह्या घरांत हाडला त्या दाखोवंक आनी शिकोवंक फामील म्हणटात ती कितें कारण तुवें तुज्या जिनिताक फामील पळोवंक ना फामिलीचो होत पळोवंक ना फामिलीचो हे पट पळोवंक ना तूं आमच्या घरांत रावतलो आनी शिकतलो आनी बरो नागरीक जावन घेतलो हेंच म्हजें सपन आनी होच म्हजो हवेस आजो नियाळ कर काजार जावन आमचे काजार जावन फकत 2 म्हयने जावचे आदी तुजे लागीं एक व्हड चूक घडलेली आमच्या मदीं एक व्हड क्रिस्तांव जालोले आनी आनी तूं हात कशें हे घर सोडून घातले हांवें तुका हाडायलें तुवें प्रायश्चीत केलें आनी आयज पर्यंत आमची तुजी कसलीच चूक वा कसलेच पाप म्हाका मेळप ना त्या वेळार हांवें तुका वचप दिवले जाल्यार आयज तूं उयात कशें सगळेच आदारता पूण चुकी घोगसणी दिवप ती जावन आसा एक सगळ्यांकून व्हड बरी करणी पूण बाबा तुवें बरी करणी करून फाल्यां तुकाच बसली जाल्यार तूं कितें करतलो म्हजे दुवे इंग्लिशींत एक म्हणणी आसा एक्सपिरियन्स इज द बेस्ट टिचर भुरगो जावन आसा एक बऱ्यांतलो बरो शिक्षक म्हजो भुरगो म्हाका सांगता हो रोणी सुदारतलो आनी एक बरो नागरीक जातलो एका दिसा हो तुजो भुरगो तुका उडयतलो तेन्ना तुका विश्वासाचो बरो बरोही उडयतलो रोणी तूं तांचे वाल भरनाका ती भुरगीं भुरगीं आसा एक ना एक दीस ती तुका आपलो फॅमिलीचो म्हणून जरूर हाडून घेतली त्या दिसाक हांव देवाक प्रार्थना दितलो आनी जिवीत भर तिका उपकारान उरतलो सर चल आमी भितर या हांव तुका तुजो रूम दाखयता चल